मुगचनो तुमकां समेस्तांक बाब सुनील पिंटोचे प्रणाम आनी आयच्या दिसाच्या दैवीक सर देवाच्या उतराच्या नियाळाक बरो येवकार मागता. मुगचनो आयचो नियाळ आमी प्रारंभ करचे पयलें एक जोगतें शुभ अर्थांतलें देवाचें उतर आमी आयकुया. मातेव सोवंजेल अध्याय 6 वाक्य 30 आनी 1 तावन 30 आनी 4 म्हणसर देखून कितें खावचें आनी कितें पिवचें आनी कितें न्हेसचें अशें म्हणून तुमी कंत करिनाकात. हें सगळें सोदचें अनभावर्त्यांनी. ह्या सर्वांची तुमकां गरज आसा म्हूण सर्गी आसलेलो तुमचो बाप जाणा. देखून सदां तुमी पयलें देवाचें राज्य आनी ताची खुशी आनी ह्यो सर्व वस्तूय तो तुमकां दितलो. फाल्यांचें चिंतून कंत करिनाकात. फाल्यांची कंत फाल्यांक, आयची कंत आजीक पुरो. देवाचें उतर हें वखन्नी तुका क्रिस्ता. मुगचनो आयचो नियाळ एक काल्पनीक काणये मुखार तुमचे लागीं वांटून घेवंक हांव आशेतां. मुगचनो एक दीस एका शारांत मरण पयन करतलें आनी ह्या वेळार एकलो धैर्यादीक मनीस मरणाक भेटता आनी विचार करता, हे मरणा, आज तुवें कितें प्लॅन घालाय, येवजन केलाय. तेन्ना मरण त्या मनशाक म्हणटा, आज 10,000 लोकांचो वसवास बंद करून व्हरूंक हांवें चिंतलां. पूण सांज जाताना मनशाक खबर मेळ्ळी, शारांतलो 10,000 लोकां बदलाक 60,000 लोक मरण पावला. तादेखून परत मनीस त्या मरणाक वाटेर बेडता आनी रागान विचार करता, हे मरणा, तूं फडकिरो, स्वार्थी, खावगी, राखूस. आज तुवें सकाळीं केवळ 10,000 लोकांक मरण धाडटा म्हणून सांजेर म्हाका खबर मेळ्ळी 60,000 लोकांक तुवें लगड काडलाय. तेन्ना मरण आंबोरशो हांसो दिवन म्हणूंक लागलो, हे मनशा, तूं पिसो जायनाका. हांवें 10,000 मनशांक वेंचून काडले आनी तांकां लगाड काडले, पूण हेर 50,000 लोक खंतीन आनी भिरांतीन मेल्यात. ताका हांव कितें करूं? वय मुगचनो, आजकाल संवसारार जायतो लोक भियान, वत्ताडान, खंतीन, बेजारायन, उद्वेगान आपणाचो जीव वगडायता. A lot of stress, worry and anxiety can kill a person. वय मुगचनो, विशेष खंत बेजाराय मनशा जिवाक बाधा काडटा, काळजा पिडा हाडटा. Stress, worry and anxiety can lead to a heart disease and eventually lead to a person having a heart attack. विशेष खंत वत्ताड उद्वेग मनशाक काळजा पिडा हाडटा मात्र न्ही, सवकास त्या मनशाक हार्ट अटॅक हाडूंक साध्य आसा. तातूंत बाबा पेन्नो, आज मनशाक BP, काळजा पिडा, आल्सर, पोटांत विविध नमुन्याची पिडा, तकली, पडापड, मोतीची पिडा प्रारंभ जावची खंतीन आनी भिरांते वरवीं. अमेरिकाचो एकलो नांवाडीक धाकटेर डॉक्टर चार्ल्स मायो हाणें सांगचे प्रकार ताणें ताच्या वृत्ती जिवनांत खंयच्याय मनशान वावर करण आनी सडीत वावर करण मरण जोडलें पळोवंक ना. बगर खंत करण आनी सडीत खंत करण मरण पावले जायते आसात. तर मुगचनो, आतां आमकांच आमी सवाल विचारया. म्हाका म्हज्या जिणेंत खंत, बेजाराय आनी वत्ताड आसा गी? जर हांव सांगता म्हाका म्हज्या जिणेंत खंत, बेजाराय, वत्ताड म्हणलीच ना, तर हांव मनीस न्हय. आज आमचें मोदें 5 वर्साचें भुरगें आसत वा 105 वर्सां प्रायस्त आसूंक पुरो, तांकां दोगांयकी भिरांत खावची न्ही आसाच, पूण ती एकाच रितीची न्ही, पूण ती वेगळीच. तर मुखार बाबा पिन्नो, खंती विने वत्ताडा विने जिवोवंक कसली वाट? वी कॅनॉट लिव्ह अ स्ट्रेस फ्री लायफ. खंती विने मनशाचें जिवीत असाध्य. स्ट्रेस इज अ पार्ट ऑफ द ह्युमन कंडिशन. कश्ट, खंत, बेजाराय मनशा जिविताचो एक वांटो. पूण मोगाळ बाबा पिन्नो, विपरीत खंत आमकां गरज ना. गरजे भायली खंत करची आमकां गरज ना. संवसारांत आसलेल्या मनशाची खंत हांवें ओण घेवची गरज ना. त्या देखून आयच्या सुवार्थ्यांत जेजून सांगलां, फाल्यांचें चिंतून आज खंत करिनाका,
आयची कंत आजीक पुरो, पाल्याची ती पाल्याक सोन सोडा. तर मुखार बाबा भिन्नो, आमच्या जिणेंत आमी बगची कंत बेजाराय वत्ताड मनशा जिणेक वायट गी ना. थोड्या संदर्भार थोड्या मापाची कंत वत्ताड बेजाराय आमकां फायद्याक पडटा. आमचो वावर वेळार करूंक सहकार दिता. पळय आमची भुरगीं परीक्षा लागीं येता आसतना इल्लीशी कंत आसल्यार मात्र तीं बऱ्याकन शिकतात आनी तांच्या परीक्षेन बरें फलितांश मेळटा. त्या देखून थोड्या मापाची कंत आमकां आसूंक जाय. मोगाळ बाबा भिन्नो, आमच्या हर एकल्याच्या जिणेंत सडीत रितीन वत्ताड कंत बेजाराय येता आसतना आमी ओगीच रावचे न्ही. ते सर्व कंत बेजाराय आमी मागण्या मरेपात देवाच्या पांयां ताळा समर्पण दिवंक जाय. पळया जेजू ह्या संवसारांत जियेत आसतना ताच्या सांगाता आपोस्तल आसले. आपोस्तलाचे कश्ट ताणें समजूंक आसले. सर्कींचें रहस्य परगट करूंक आसले. हरीनी लोक ताका मेळोंक येतलो. थंयसर दुबळे आसले, कश्टतले आसले, बुकेल्ले आसले, देवसार लागले आसले, पिडेस्त आसले. तांकां सगळ्यांक ताणें सावकासाय दिवंक आसली. सगळ्यांक ताणें आयकूंक आसलें. सगळ्यांच्यो गरजो तिर्सूंक आसल्यो. आनी ह्या संदर्भार तोय कंतिश्ट जाता, तोय बेजाऱ्यान भरता आनी ताच्या 1000 आठावळे मदें थोडो वेळ बापा सांगाता एक स्वरुपणांत मागण्यांत करसिता. लुकाचो वांचेल अध्याय 5:16 वळ सांगता, जेजू लोकांतावन विंगड जावन एक सुरे सुवातेर मागणें करतलो. मातेवाचो वांचेल अध्याय 14:23 वळ सांगता, लोकांक दाण जातास तो एकलोसो मागणें करूंक म्हणून दोंगरा गेलो. काळोख पडतना थंय तो एकलोसो आसलो. लुकाचो वांचेल अध्याय 6:12 वळ सांगता, मागणें करूंक म्हणून एक दीस जेजू दोंगराक सोडलो आनी थंय सगळी रात ताणें देवा लागीं मागणें करून करसेली. वय मगचनो, जेजून ताचो वत्ताड, ताची कश्ट, कंत, बेजाराय मागण्या मरेपात एकांतपणांत बापा लागीं वांटून घेतले वरवीं ताच्या जिवितांत ती कंत बेजाराय हळू जाली. आमी तशेंच करया. आमची कंत बेजाराय हळू करूंक दुसरी वाट मगचनो, आमी हर एकल्यानी देवाच्या उतराचेर ध्यान करूंक जाय. We should do the meditation on the word of God. जर आमी हर एकल्यानी मातेवाचो वांचेल अध्याय 5, 6 आनी 7 वाचतांव वा वाचल्यार त्या प्रकार जियेल्यार आमच्या हर एका पिडेक थंयसर दैवीक वखद मेळटा आनी आमी आत्मीक रितीन बळवंत जाता. मगचनो मातेवाचो वांचेल अध्याय 11 वळू 20 आनी 8-30 म्हणसर आमी वाचल्यार आमकां समजता, येया म्हजे सरशी सुमेस तुमी कश्ट केल्यानो आनी वजन ववयतेलो आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. म्हजें जू तुमच्या खांदार घेया आनी म्हजे लागची शिका, कित्याक हांव बळ्या आनी खालत्या काळजाचो आनी तुमकां समाधान मेळटलें. कित्याक म्हजें जू व्हावूंक सुलाप, म्हजें वजें हळू. पळय मोगाळ बाबा पिन्नो, जेजू आमचे लागीं उलयता आनी आमकां आपयता. येया तुमी सुमेस्त कश्ट केले न्हू. जेजू बिलकूल सांगना मनशाक कश्ट ना, वत्ताड ना, भिरांत ना. बदला जेजू आमकां सांगता, येया म्हजे सरशीन, म्हजे लागचे शिका, हांव तुमचे कश्ट हळू करतलो. मोगाळ बाबा पिन्नो, हें कशें साध्य? आमी कशें जेजू सरशी बेचें? देवाचें उतर वाचून, देवाच्या उतराचेर सडीत मापान ध्यान केल्यार आमी जेजू सरशीन वेताव आनी आमचे कश्ट, कंत, बेजाराय हळू जाता. पवित्र पुस्तकांत बायबलांत आमी पळयताव कशें परमेसोल्यांतल्या जुजेन ताची कंत सोंसून व्हेली. कशें त्या मैजेन, दानियल प्रवाद्यान, पत्र्यार्क जोब आनी ताच्या जिवितांत आयिल्ली कश्ट, बेजाराय, कंत देवाच्या उतराच्या सक्तेन सोंसून व्हेली. तातूंत मोगाळ भाव भिन्नो, मुन्यो बूक अध्याय 3 वाक्य 5 आनी 6 सांगता, सगळ्या तुज्या काळजान सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर. तुजेच बुदवंतकायेचेर पातयेनी दवरनाका. सगळ्या तुज्या वाटांनी ताका वळखून घेवंक सोदू आनी तो तुजो मार्ग नीट करतलो. वय मगचनो, आमच्या जिवितांत कश्ट, कंत, बेजाराय येता आसतना आमी केवल मागल्यार पावना, भावार्थान आनी विश्वासपणान भरून मागूंक जाय म्हूण देवाचें उतर सांगता. जायते फावटी आमी आमच्याच बुदवंतकायेचेर पातयेनी दवरता आनी विविध रितीचे सरकास करता, निमाणे जिवीत वगडायता वा डिप्रेशनाक वेता. त्या देखून अशें पुरा करच्या बदलाक आमी खालतेपणान जेजूक आमचे कश्ट, बेजाराय समर्पण दिल्यार आमचो जेजू दैवीक सर्गीचो वैज आमचे कश्ट तो समजता, आमचे काळीजांनी मन तो पारखिता आनी आमकां जोगत्या वेळार कितें जाय तो दिता. पूण आमी बाबार्थान मागोंक जाय. वचनो सांव पावलोन कोरिंथकारांक बरयल्या पयल्या पत्रांत आवस्वर 7
तीस आनी दुसरी ओळ आमकां सांगता, तुमी कंत हुस्केविने आसा जाय म्हूण म्हजी अपेक्षा. मगच्यो ही अपेक्षा सांव पावलाची मात्र न्ही. आमच्या सर्गीच्या बापाची आशाय तीच ताच्या भुरग्यांनी आपल्या काळजा मनांत कंत भिरांत दवरून जिवंक नजो म्हणली. इजाया प्रवादी अवस्वर 35 ओळ 34 सांगता, भिवकुऱ्या काळजाच्यांक सांगा, धैर्य घेया, भिये नाकात, पळया हांगा आसा तुमचो देव. मगच्यो म्हजी भाव भयणी कश्टांत आसतना हांवें तांकां जेजू जावंक जाय, जेजूची उतरां दिवंक जाय. पेल्याक हांवें तांच्या कश्टा बेजारांत धैर्यान भरची बरवशाचीं उतरां दिवंक जाय म्हूण हें उतर आमकां सांगता. किर्तन 50:6 तिसरी ओळ सांगता, म्हाका भिरांत दिसता त्या वेळा हांव तुजेर विश्वास दवरतां, तुज्या उतराची हांव स्तुती करतां. मगच्यो आमच्या जिविताच्या खंयच्याय घडये आमकां कंत बेजाराय जाताना आमी देवाक उलो मारल्यार तो आमकां राखोन आसता, पूण आमी बावरतां ताका उलो मारिजे म्हणून हें किर्तन आमकां समजयता. माथेव सुवांजेल अध्याय 6 20 आनी 7 ओळ आमकां सांगता, तुमचे मोदें कोण चिंता करन आपले आवकू थोड्या वेळाक पुनी सोडूंक सकत. पळय मगच्यो आमच्या जिवितांत सडीत मापान कंत बेजाराय दवरन, राग दवरन, दीस पाशार करन मनशान बरेंपण आपणायलें कितेंच ना. बदलाक ताचें तें आसलें जायतें बरेंपण ताणें वगडायलां, बरी भलायकी वगडायल्या, संबंद तुटून गेला, काळजां बेसां जाल्यान, मनां दुखेस्त जाल्यान, BP शुगर सोडून आयल्या. त्या देखून आमी घरचे भायर कंत करचे सण सोडया. त्या देखून पेद्रूच्या पयल्या पत्रांत अबस्वर 5:7 ओळ सांगता, सगळो तुमचो हुस्को ताचेर सोडा, देवाचेर सोडा, कित्याक तोच तुमची जतन घेता. ओय मगच्यो आमचो देव आमकां बजयता, बळ दिता, कुरपा दिता मात्र न्ही, आमचे कश्ट संकश्ट पिडा तो ववयता. त्या देवाचेर आमी भात्येनी दवरिचे. हेब्रेवांक बरयलें पत्र अबस्वर 13:6 ओळ आमकां सांगता, देखून खऱ्या विश्वासान आमी म्हणूंक जाय, सर्वेस्परस म्हजो कुमकदार, कोणाकच हांव भिवंचो ना. वय देव आमच्या पक्षेक आसतना, देव आमच्या सांगाता आसतना ह्या संवसारी तो आमकां खंती भिरांतीन सोलून वचूंक तो सोडचो ना. त्या देखून मोगाळ भाव भयणो, सांव पावलो तेसलोनिकाकारांक बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत अध्याय 3:16 ओळें सांगता, समाधानाचो दातर म्हणजे तोच सोमी तुमकां सर्व काळी आनी सर्व वाटांनी समाधान दिवं, सोमी तुमकां सोमेस्त सोवें आसूं. केन्ना आमच्या काळजांनी देवाचो खरो मोग, संतोष आनी खरें समाधान आसा तेन्ना आमकां कितली कंत बेजारे आयल्यार सोसूंक आमकां बळ मेळटा. आमच्या जिविताच्या हर एका घडये देव आमकां पावता. देखून सांव पावलो फिलिपिकारांक बरयल्या पत्रांत अध्याय 4:6 वळेंत आमकां सांगता, कसलोसो कंत हुस्को धरिनाकात, हर एक तुमची गरज मागण्यान आनी उपकारी मनान देवाक कळीत करा. आमच्या जिणेंत कितेंय घडोवन दी, जावं पुरो संतोशाच्यो घडयो, दुखाच्यो घडयो, बेजाराच्यो घडयो, ते आमी देवाक सांगूंक जाय. तो आमकां मार्गदर्शन दिता. किर्तन 30:4-17 ओळ सांगता, नितीमोन मनशां उलो मारतात, सर्वेस्पर तांचे आयकता, सगळ्या तांच्या आखातांतली तांकां निवारता. पळय मगच्यो देवाचें उतर आमकां स्पश्ट सांगता की आमी कोणेंच आमच्या जिणेंत गुपीत रितीन कश्ट जे म्हणना, मगार आमच्या हर एकल्याच्या काळजा मनान गुपीत रितीन वस्ती करनासच्या आमच्या बापा लागीं आमी मागल्यार पुरो तो आमकां आयकता आनी आमच्या कश्टा आकांता वेळार तो पावता. त्या देखून मोगाळ भाव भयणो आमी भिवचीच गरज ना. सांव पावलो तिमोथी बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत अबस्वर 1:7 वळी सांगता, देवान आमकां भिवंक करता तो आत्मो दिवंक ना, आमकां बळवंत, मोगाळ आनी स्वानियंत्रीत करता तो आत्मो दिला. देवान आमकां रचलें भियोवच्याक न्ही, बगार बरेंकर दैवीक शक्तीन जियोवच्या खातीर. त्या देखून आयच्या दिसा आमची सगळी कंत हुस्को बेजाराय वत्तड जेजूच्या पांयांतळ समर्पण दिवन ताची दैवीक सकत ह्या वेळार आमचेर, आमच्या हर एका भाव भयणीचेर आमी मागून घेवया. प्रार्थुया. सर्गींच्या भोव मोगाळ बापा, आमी तुका अर्गां दिता, आमी तुजी स्तुती करता. आयचो हो नवो दीस तुवें आमकां पळोवंक जियोंक फावो केलेल्या खातीर. आयच्या दिसा आमच्या जिणेंत मेळचे कश्ट संकश्ट कंत भिरांत बेजाराय वत्तड तुज्या पांयांतळ समर्पण दिता. विशेश जावन कोरोना पिडे वरवीं कश्ट नासच्या हर एका भाव भयणीचें बगणं तुज्या पांयांतळ समर्पण दिता. आम्हा सर्वांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल.
सर आमच्या कश्टा आकांतांतले तूं आमकां निवार हे मागण्या करता हांव बापा तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सगळे आसूं आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्म तुमचेर तुमच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद करूं. ओंगाळ बाबा बेन्नो आयच्या दिसासून याळ आयकल्ल्या तुमकां हर एकल्यांक हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. सर्वेस्पराची दराळ आशिर्वादा तुमचेर हांव मागतां.